70% हिंदू आनी 50% हेर मागास वर्गीय आशिल्ल्या साखवाळ पंचायतीन मागास वर्गीयां खातीर आरक्षण मेळूंक ना हाची वेंचणूक आयोगान नोंद घेवची अशी मागणी साखवाळच्या थळाव्या लोकांनी केल्या. साखवाळच्या लोकांचेर सदांच अन्याय जायत आयला, मात आमकां न्यायालयाच्यो पायऱ्यो चडपाची हौस ना अशे थळावे लोक म्हणटात. तशेंच राज्यांत जावपी पंचायत वेंचणुकांनी भाजपाचेच उमेदवार जिखून येवचे अशी आस्त दक्षीण गोंय भाजपाचो सध्याचो आनी साखवळचो पंच तुळशीदास नायक हांणी म्हणला. जे पळय जाल्ले ते महिला खातीर आनी STSC बांधवा खातीर रिजर्व आशिल्ले आनी मागीर नोटिफिकेशन येयले ते सुप्रीम कोर्टाचे म्हणण्यानुसार ते OBC रिजर्वेशन जावचें म्हणून. पूण दुख्ख दिसता की आमी हांगा मेजॉरिटी हिंदू आसून सुद्दां 70% हिंदू साखवाळे पंचायतीन आसून सुद्दां आनी तितूंतल्या तितून 50% आमी OBC आसून सुद्दां सगळे भागान आमचो एकय वॉर्ड OBC रिजर्व जालो ना. म्हाका दिसता हांगा आमचे इलेक्शन कमिशन स्टेट इलेक्शन कमिशन जे पळय आसा तेणें खंय तरी नोंद घेवपाक जाय, कारण आमचेर हांगा OBC बांधवाचेर अन्याय जाल्लो आसा. आनीक हे व्हडलेशें कोणाक लागलेलें ना हें दाखोवन दिता की आमी साखवाळकार जे पळय आसा ते मातशे शांत स्वभावाचे, पूण दुसरे फावटी अशें कांय जावचें न्हू जेणे करून आमकां खंय तरी मागीर कोर्टान वचपाक पडटा आनी कितें पडटा. आमचेर सदांच अन्याय जायत येयल्लो आसा, तो परत केन्ना तेचो रिपिटेशन जावपाक जायना हांव मागता. इलेक्शन हितून सरकाराचें कांय ना, सरकाराचो आतां हितून कांय भागच ना. हितून हें केलां पळय तें फक्त इलेक्शन कमिशनान केलां, तेणी तें नोंद घेवचें.